15 दीस पयलीं एक आमी सादारण एक 20 दीस पयलीं अशीच एक मिटींग घेतलेली गांवांतून आनी तेजे उद्देश कितें आशिल्लो सगळ्यांक खबर आशिल्लें की दोन अशे आमचे मुद्दे आशिल्ले. एक म्हणल्यार जो रेल्वेचो ओव्हरब्रीज तो वयर चडावा वयल्यान येता तो खंय तरी आमकां धोकादायक आसा. हें कळून येयलें कित्याक कारकाराची दोन जेटी ह्या गांवांत येता. एक आमच्या वर्रा गांवांत येता आनी शाळवणच्या वाठारांत येता आनी त्या जाल्ले कारणान आमी सगळे हांगासर जमिल्ले लास्ट टायम आमदारी येयल्लो सगळे आमच्या पंचायत बॉडी आशिल्ली आनी अशें डिसिजन जाल्लें की आमी ते मिटिंगेक ठरयलें की सगळ्यांनी खंय तरी एक स्पेशल ग्रामसभा घेवपाची आनी त्या कालांतरान आमी एक स्पेशल ग्रामसभा घेवन आमचे जे जे मुद्दे आशिल्ले जे गांवां आमकां नाका आमी कशें फुडली जी वाटचाल करपाक जाय आशिल्ली ती वाटचाल आमी ते मिटिंगेक उलयल्ले आनी त्याच्याच माध्यमांतल्यान आमी खंय तरी जेन्ना आमकां कोर्टाक वचपाक अशें दिसता खंय तरी तोंडाक चलना म्हणल्यार आमी तोंडाक उलयता ते कोर्ट खंय तरी मानून घेवपाक रेडी ना. आनी जेन्ना कोर्ट जेन्ना मानून घेयना तेन्ना खंय तरी ताका एक रिटर्न एक विज्युअलायज करून ते दाखोवपाक पडटा आनी खंय तरी गांवच्या भावांनी खुबश्या जाणांनी फुडाकार घेतलो आनी फुडाकार घेवन खंय तरी आमी एक ड्रोन अशी सर्वे केली. आयज तुमी पिक्चरां आमी अनेक अशें दाखयतले जो रोड वयता खास करून चडावा वयल्यान तेजी आमी फोटोज तयार केल्ले आसा कित्याक कालांतरान कोण सुद्दां त्या तशी वयर पावना कित्याक मारणाच्या घराच्या फाटल्याच्यान तो रोड तसो जॉयन जावन आमच्या मसोणी कडल्यान सायडीच्यान तो रोड जॉयन जाता म्हणटकीर ती वयली जी फेस आसा रोडाची ती रोडाचे आमी सगळे फोटोज मारता कित्याक तेणी कशें काम चालू दवरला तुमकां फोटो वयल्यान कळटलें आनी कितलें निवळ केला तेंय तुमकां कळटलें. एक गोष्ट जाली आनी दुसरो आमी व्हिडिओ तयार केला. तुमी येता म्हाका दिसता सगळ्यांनी चडशे म्हाका दिसता पिक्चर पळयल्ले आसा येते तसो सुद्दां पिक्चर आहा ते आमी व्हिडिओचेर दाखयला कशी ती आमची न्हंय आसा आनी ते न्हंयच्या खंयचे तरी तो पार्ट येता आमी म्हाका दिसता हो जी आमी व्हिडिओ केला ती तुमी एरिया पळयतात जी आमी दाखयला चार्टीचेर ती 18.5 लाख स्क्वेअर मिटराची एरिया आमी ते ड्रोनान कवर केल्ली आसा आनी हे ड्रोनान कवर करता आसतना आमी सगळे घेतिल्ले आसा जेन्ना की कोंकणी म्हणजे जावं जो आमचो तळेवाडा जावं आमचो तळे बिळे हो गांवचे जे सुंदर अशें पर्यावरण आसा तें पर्यावरण दाखोवपाक आमी दाखयता आनी कशें करून हें पर्यावरण हे गोश्टीच्यान नश्ट जातलें हे आमी सगळ्या डिपार्टमेंटांनी जो असो प्लॅन दाखयला तो सगळ्या डिपार्टमेंटांनी आमी धाडला आनी पर्यावरणाची हानी कशी जाता म्हाका दिसता सादारण 8 ते 9 हजार ते माड आमकां तेजेर दिश्टी पडटा आनी खुबशे तेजे बाकीचीय झाडां आसा तातूंत आसा आनी ते सगळ्यान तेजेर नमूद केल्लें आसा. दाखोवपाचें कारण कितें जेन्ना हे लोकांनी सर्वे केली डिपार्टमेंटांनी ती सर्वे म्हाका दिसता खंय तरी बायस सर्वे तेच्या पयलीं फाटीं म्हणिल्लें की सर्वे करता आसतना दिशाभूल करून सर्वे केल्ले आसा पूण हाजेर जेन्ना आमी लोकांक दाखोवन गेले खंय तरी डिपार्टमेंटाचे दोळे उगडपाक आनी कोर्टाचे दोळे उगडपाक आमी हें केल्लें आसा. तर म्हाका दिसता खूब आमच्या भुरग्यांनी थोड्याशा भुरग्यांनी हांगासर फुडाकार घेवन हे सगळें तयार केल्लें आसा आनी हें तयार केल्लें आसतना खंय तरी पयशाचो वाव जाता आनी पयशाचो वाव जाता आसतना सगळी गोष्टी करतना पयशाची गरज जाय पडटा आनी जेन्ना पयशाची गरज जाय आसतना आमच्या गांवचे काही मोगाळ अशे भाव आयज आमचे जर आमचे मदीं ना ते खंय तरी परदेशी गांवांत आसा आनी परदेशी गांवांत असले कारणान आमी तांकां एक उलो मारलो की गांवांत अशें संकट येयल्ले कडेन आसा अशे की गोश्टी आमकां तयार करपाक पडटल्यो. हे गांवचें अस्तित्व कितें आसा हे गांवचें दायज कितें आसा हें सगळें दाखयता आसतना आमकां हे अशी गोश्ट तयार करपाक पडटा आसतना आमकां एक पयशाची कमतरता लागतली. तर सांगपाक खुबशे खुजे भोगता जेन्ना आमी तांचे कडेन उलयले आमचे लंडनकार आसा गांवचे भाव आमचे ते मातयेचो मोग गांवचो मोग तेणी एक उतरां म्हणलें की तुमी फुडें वचात जितलोय तुमकां पयशाचो जर वाव लागतलो तर वावराक तुमी फाटीं सरनाका जे कोण फुडें सरता बाब फेलिक्स बाब फरीस बाब रोमियो बाब कामील बाब तेजस बाब डॉमिनीक अशे खूब जाण फुडाकारांनी सगळ्यांनी नांव घेयना कित्याक अकस्मात झून लावन भोंवले थोडे जशे आमकां उतरां खूब जाणां म्हटलें की एडमिन बाब गौरीश बाब सगळ्यांनी म्हटलें की आमी येता तूं आमकां सांग हें करपाक लागून सगळे एक टायमाचेर पावना जाले पूण तरी सुद्दां आमी म्हटलें की आमी तुमकां सांगता टायम येता तेन्ना पूण कांयची गोश्टी आमी बरोबर वचून एक करपाक लागले आनी केले नंतर आमी एक ड्रोन केलो ड्रोन सर्वे केली आनी ड्रोन सर्वे करून आख्खी गांवचे जे आमचे आसा दायज आसा ते आमी तुमकां दाखोवपाचें ट्राय केलें आनी ते आमी तुमकां दाखोवपाक लायला. तर तशें हांव म्हणटालो की पयशाची कमतरता लागता आनी पयशाची कमतरता लागता आसतना आमकां म्हाका दिसता सादारण आमी 18.5 जेन्ना स्क्वेअर मिटर जेन्ना आमी हितून कवर केला तेन्ना तेजे पयशाचे कॉस्ट जाताले ऑलमोस्ट 18 लाख कित्याक खंय तरी जेन्ना आमी ते हेची आमी सर्वे करता जेन्ना सर्वे करता आसतना ते 1 रुपी स्क्वेअर मिटराच्या फाटल्यान सर्वे करता 18 लाख स्क्वेअर मिटर जेन्ना आमी एरिया कवर करता तेन्ना आमकां 18 लाख म्हूण सांगिल्लें पूण आमचोच गांवचो बाब परीस देसान खंय तरी ताका नेगोशिएट करून
आमकां 50% हाडपाचे 8 लाखांक ही आमकां सर्वे पडिल्ले आसा आनी 8 लाख तेणे आमकां मोजपाक लायले कित्याक तुमच्या गांवच्या मॅटरा लागून आमी खंय तरी वळखीन हे कमी करता म्हणून आयज जी आमी हे पळयतात ते पळयतात फक्त आमी तुमच्या सगळ्या सरकारच्या आनी परिसाच्या देसायाच्या आशिर्वादान कित्याक तेणे मोठो फुडाकार तेणे घेतले कडेन आसा हे सगळें रेडी करपाक रेडी करतना पयशाची बाजू जी आशिल्ली ती पयशाची बाजू तेणे अर्दवटान कमी केल्ली आहे अर्दवटान कमी केल्ले आसतना आमकां सादारण हे पळयता की 8 लाखांक आमकां एक पडिल्ले आसा आयज आमी 8 लाख हे करपाक मेजले आसा तर हांव कांयशे आमचे गांवचे भाव जे आसा लंडन आसा तेणे आमकां हे खुबशे पयशे धाडले आनी पयशे धाडटाना तेणे ऑलमोस्ट आमकां एक 5 लाखाच्या वाटेर ते आसा कित्याक 5 लाख आमी तेका दिवपाचे आसले कित्याक 3 लाख म्हाका दिसता परीस देसान कोणाक तरी एक खास करून एक मोगी आमकां चळवळकाराच्या लोकांक लागून कित्याक खंय तरी पॉलिटिकल फिल्डान लागलेलो मनीस पूण चळवळचो तेका दायज मोग आसा नागडे देव सातेरी देव गणपती देव तेका एक भरपूर आयुश मागता कित्याक पयले जे 3 लाख आसा तेणे आमकां एक डोनेशन म्हणून एक डोनेट केलें पण आपल्या मोग जो आहा पर्यावरणाचो आसा आपल्या कारखान्यालो कसलोय प्रोजेक्ट हांगासर येवपाक लागला कोणेच हे करपाचें ना हांगासर कसलोच पॉलिटिकल कलर ना त्या मनशाचो हो पॉलिटिकल फिल्डाचोय मनीस न्हू हो एक सादो एनवायरमेंटलिस्ट मनीस तेका एक नाते आसा एक मोग आसा एनवायरमेंटान त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां आमचे तुमचे सगळ्यांच्या आशिर्वादान तेणे आमकां 3 लाख अर्पण केल्ले कडेन आसा आनी 3 लाखाचे मदतीचेर आमकां खंय तरी 5 लाख दिवपा पडले हे सर्वे करतना कित्याक 3 लाख तेणे दिले 8 लाखांक ही सर्वे पडली तर जशें हांवें म्हटलें की आमचे कांयशे गांवचे भावांनी आमकां हेल्प केलो हांव मुद्दम म्हाका उमेद दिसता तेजी नांवां घेवन गर्वान सांगता कित्याक बाब फ्लावियन आनी तेजी सगळी टीम आशिल्ली एडिटो बी सगळे तेजी नांवां आसा तेणी एक उल्याक आमकां सगळे फुडें तुमी फुडें वचात तुमी फुडें वता आमी फाटीना तुमीच काम करपा पडटलें आमी तुमकां कित्याक पयशांचो आदार आमचे वतीन जाता तुमी आमी धाडटले तुमी हांगासर गांव जो आसा राखपाचो आनी सांबाळपाचो ट्राय करा हांव एक एक करून ती नांवां वाचता कित्याक जेणे आमकां पयशे धाडल्यात तेंची जशें हांवें म्हटलें की आमकां आमच्या गांवच्या भावांनी कांयच डोनेशन घालून सर्वे पुराय करपाक आमकां आदार केल्लो आसा सो तेंची नांवां हे प्रमाणे वाचता बाब फ्लावियन फेर्नांडीस हाका बाबूच म्हणटात ही बाबूच्यान आमकां 53,239 आमकां पावयले तर 53,240 रुपया आमकां बाबूच्यान आमकां हे सर्वे खातीर मदत केल्या तसोच आमचो गांवचो बाब विनोद फेर्नांडीस हेणे आमकां 53,574 रुपया म्हळ्यार 53,574 रुपया हेणे आमकां दिला आमचो तिसरो गांवचो भाव एलिटो फेर्नांडीस हेणे आमकां 53,574 रुपया तेणे आमकां धाडलेले आसा 53,574 इग्नेशियस फेर्नांडीस जे आमी मोगान पुतूश म्हणटात पुतूशान आपलो गांवचो मोग दाखोवपाक आमकां 21,816 रुपया धाडले आसा 21,816 रुपीज बाब मेल्विनो फेर्नांडीस आमचो गांवचो बाब तेणे आमकां 21,511 रुपया धाडिल्ले आसा 21,511 रुपीज बाब एडिसन मास्टरनेस हेणे आमकां 21,511 रुपीज म्हळ्यार 21,511 रुपया तेणे आमकां धाडिल्ले आसा बाब सिडनी मास्टरनेस हेणे आमकां 21,511 रुपया धाडिल्ले आसा 21,511 रुपीज आमचोच गांवचो बाब लेस्ली फेर्नांडीस हेणे आमकां 21,511 रुपया धाडिल्ले आसा 21,511 रुपया हे आमकां बाब लेस्ली फेर्नांडीसान धाडिल्ले आसा बाब ब्रँडन डिकोस्टा हेणे आमकां 15,000 धाडिल्ले आसा 15,000 बाब जुलियो मास्तर होय आमचो गांवचो भाव तेणे आमकां 26,950 रुपीज धाडिल्ले आसा 26,950 रुपया बाब जुलियो मास्तर धाडिल्ले आसा बाब कार्मो मास्तर आमचो आमी तेका सगळे हालो अशें म्हणटा ते हालोन आमकां 21,334 रुपया धाडिल्ले आसा 21,334 स्टॅनली वास आमचो तेणे आमकां 21,334 धाडिल्ले आसा बाब 21,334 रुपया स्टॅनली वासान धाडिल्ले आसा मॅन्युअल फेर्नांडीस आमी तेका मोगान सगळे नाना अशें म्हणटात मॅन्युअलो भाव
तेणे आमकां 21,234 रुपया धाडिल्ले आसा. 21,000 to 34 रुपीज नानान आमकां धाडिल्ले आसा मॅन्युअल पेमेंटीस. सेबी मास्टरनस हेणे आमकां 21,000 to 34 रुपीज धाडिल्ले आसा. 21,234 रुपया सेबी मास्टरने हेणे धाडिल्ले आसा. बाबरेगन मास्टरनस हेणे आमकां 21,000 to 34 धाडिल्ले आसा. 21,234 रुपया बाबरेगन मास्टरने धाडिल्ले आसा. तशेंच आमकां चार्ली मास्टरनस हेणे आमकां 21,000 to 34 धाडिल्ले आसा. तर 21,234 रुपया ह्या आमकां चार्ली मास्टर धाडिल्ले आसा. तर सांगपाचें म्हळ्यार टोटल आमकां ह्या लोकांनी आमकां गांवचो मोग दाखोवपाक एकूच उतरां फुडें सरून आमकां हें डोनेशन फाटीं फुडें पयलें आसा धाडिल्लें आसा. हांव आतांच बाबुशा कडेन उलयल्लो. बाबुशान म्हाका सांगिल्लें की क्रिसमस जाल्ले कारणान खुबशे आमचे गांवचे भाव लंडन काम करता तेय आमकां डोनेशन भेटोवपाचें आसा. तर कालांतरान म्हाका कळलो की 2 तारीख जावन खुबशे जे आमचे गांवचे भाव उरले तेय आमकां दितले. क्रिसमसाच्या बिझी शेड्यूल काडटा आसतना की थोड्याच्या दिवपाक मेळना. तर अशें ना की ही नांवां जी दिल्यात तेणेच नांवान अशी खबर ना की बाबुशान म्हाका आतांच सांगला की खुबशे भुरग्यांक जे आमचे गांवचे भाव भयणी काम करतात तेय आमकां डोनेशन दितले. क्रिसमस आसले कारणान आमकां थोडे दिवपाक पावलें ना म्हणून. तर हो वावर करता आसतना म्हाका दिसता खंय तरी तेंच्या आयज परत 5 लाखाच्या आसपास हें डोनेशन पावलें आसा. परतून तुमच्या सगळ्यांच्या आनी देवाच्या सगळ्या फातिमा साहेबीच्या आशिर्वादान भाव देवी सातेरीच्या आशिर्वादान देव नागाड्याच्या आशिर्वादान हांव तांकां बरी भलायकी ते परदेशी गांवांत आहा ते बरी भलायकी म्हणटा परतून येता. तुमचो ताळ्यांचो आवाज तांचो फॅमिलीक तेंच्या आमच्या लोकांनी गांवचो मोग तेंचे बद्दल आमी दाखोवया. कित्याक हे उतराक खंय तरी ते आयज रेडी जाले आनी रेडी जातना तेणी फाटीं फुडें खंय तरी पळयलें ना. आनी फाटीं फुडें पळयलें आसतना झपाझप पिड्यान पयशे धाडले आनी पयशे जातकीर म्हाका दिसता आयज हें सगळें आमकां रेडी जालें आसा. आयज आमचे कडेन खंय तरी पुराय बेज म्हणटा गांवची ती बेज रेडी आसा. खंय आसूं आमी केन्नाय हें दाखोवपाक शकता, चित्र दाखोवपाक शकता. हें गांवचें चित्र आयज पुराय जगभर आमी दाखोवपाक शकता. आमी तें युट्यूबार पोस्ट करतले, मिडियाक दितले हें करपाक की हें गांवचें अस्तित्व, हें गांवचें दायज आमचें आसा. आमची जी देवस्थान आसा, देवस्थान आमचा सिंटर आसा सगळे फातिमा सायडीच्या आनी ह्या लागीं वाठारांत कसली गजाल जावपाक जायना हें आमी तातूंत सगळे व्हिडिओंतल्यान नमूद केल्लें आसा. एक 4 मिनटाचो व्हिडिओ आमी प्ले करतलो. ताचे पयलीं म्हाका दिसता आमचो गांवचो भाव फेलिक्स फाबियन हेणे आमकां खुबशी मदत केल्ली आसा. तेणे म्हाका दिसता जेन्ना हें डिक्लेअर जालें हांगासर येता म्हणून बाब फेलिक्स बरें तोखणाय दिसता बरोबर की एक मिनीट सुद्दां म्हाका दिसता तेणें सुशेग घेवना हें करता आसतना. आनी म्हाका दिसता तेजो साथीदार फाबियन आनी शामळो डॉमिनीक म्हाका परीस आनी कामील फाटाफाट फाटीं सरना फाटां जून रावले. आनी म्हाका दिसता फेलिक्साक पळयता फाबियनान हें सगळें तयार करता आसतना एक आनीक आमी थोडो असोच मनीस हाडिल्लो. तेणें सगळ्यांक डिस्पेस म्हाका दिसता तेणें दोगांनी 17,000 तेणी दोगांनी मोडले आसा हें चलता आसतना. आनी म्हाका दिसता फेलिक्सान आपले स्वताचे 15,000 आमकां हे कार्यावळी फुडें व्हरता आसतना 15,000 आपले सेपरेट भिजयल्यात. तेचे पयलीं तेणी दोगांनी एक 17,000 फाबियनान आनी फेलिक्सान हांगासर मोडिल्ले आसा. तशेंच मागता की मुद्दम तांकां ताळ्याच्या भावनांचा हांवें जशें म्हणटा की एक मनशाच्यान एक गोश्ट फुडें व्हरपाक जायना. कित्याक जो हातभार सगळ्यांना लागपाक पडटा. एक मनीस ही सगळ्यो गोश्टी करूंक शकना. सगळ्याला हातभार लावन सगळ्यांनी तकली घेवन सगळ्याले मत घेवन हें गोश्ट फुडें वयता. कित्याक जेन्ना गांवची हितां जोडटा तेन्ना कोण एकटो करूंक शकना. सगळ्यालो हातभार सगळ्यालो सपोर्ट घेवन सगळ्याले कॉपरेशन घेवन सगळ्याले विचार घेवन फुडें वचपाक शकता. हांव चडांत चड पोलीस देसायाचो देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक म्हाका दिसता पोलिसाक सांगलें की थोडेशे पयशांचे आमकां काम करता पडटा. आनी पयशांची नोंदणी पोलिसान रोखडेच आमकां 10,000 दिले आनी परतून एकदां 1,500 खंय तरी कमी पडटाले एडवोकेट. तर पोलिसाक सगळ्यांनी ताळे मारपाक लायता. कित्याक 11,500 तेणी भेटले. आतां हांव म्हणला की हांवें खुबशे पयशे मोडले अशें म्हणला. कित्याक जेन्ना गांवांत म्हणटरी म्हजी आवय रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हजी जबाबदारी आसता पळय ते गांवचो फुडाकार व्हरता आसतना. तर सादारण म्हाका दिसता हांवें सगळें करता आसतना 27,000 म्हजे हांवें म्हणल्या म्हाका कोणें ताळी मारपाक नाका. कित्याक ताळी मारल्यार खुबशे कडेन हांव म्हजी स्तुती करता म्हणटा. पूण स्तुती करपाची गरज ना. हांगासर कितें आसा फॅक्ट जें म्हणलां तें कोणाचे चुकीचे नदरे मुखार पावपाक जाय. आमी कोणाकूच बंधन अशें घालना. कोणें पयशे दिवपाचे म्हणून कोणा कडेन ताकत जाल्यार कोणें दिवपाक आमचो फेलिक्सांनी म्हाका दिसता रोमियो कडेन कोणाकूय दिवपाक जाय. खुशयेन खुशयेन दिवपाक आसता. कोणा कडेन दिवपाक आसता. कित्याक तांकां दोग जाण मनीस आमी हें केल्या. कोणाकूय गांवचे वतीन कोणाकूय दिवपाक शकता. कित्याक फुडली जेन्ना आमी कार्यावळी करतले खुबशे पयशे आमकां लागूंक शकता आनी लागतलेय बीन. तेन्ना कोणाक बंधन ना पयशाचें. आपल्याच्यान दिसता जाल्यार आपल्या सोबतचे 100 रुपया आसूं शकता कितें आसूं शकता. आमी सगळे परतून एकदा ते नांवां ग्रुपार घालतले. जशे जशे आमकां पयशे मेळटा तशे ग्रुपार घालतले. हांव नांव वाचता आसतना कोणाचें तर नांव हांवें मनांतल्यान घेवना. कोणाचीं नांवां घेवना जाल्यार कोणेंच
मनाक अशें दवरपाचें ना की हांवें मुद्दम जावन घेवना म्हणून, कित्याक कोणें म्हाका येवन सांगपाना तुवें आपलें नांव घेवन हांव नांव घेता, कित्याक एक उलयता आसतना म्हाजे कडेन खंय तरी चूक जावपाक शकता. हांव म्हणना की हांवें सगळें नांव सारकें घेतली आनी पयशे वाचता ते सगळे सारके वाचले म्हणून. एक 2 रुपयाचो खंय तरी फरक जावपाक शकता, कित्याक लंडनच्यान जेन्ना पयशे धाडटा ते पावसां आनी इंडियन मनी ते कन्वर्ट जाता आनी ते खंय तरी 7-8 रुपयाचो एक 200-300 रुपयाचो फरकूय जावंक शकता. कित्याक हांवें वाचतना कित्याक म्हाका तशें फिगर मेळ्ळ्या तशें वाचलां. तर कोणाकच अशें आपलें नांव घेवन आनी पयशे आपल्याक वयर सकयल गेले जाल्यार म्हाका सांगपाचें, आनी नांव घेवपाक हांवें विसरलो जाल्यार हांव परती सॉरी म्हणटा. कित्याक चुकून हांवें नांव कोणाकडेन घेतना बी चुकयलें जाल्यार, पूण सगळ्यांचो तुमचो आशिर्वाद परतून येता, करपाक लागलो परतून येता, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तर आयज आमी व्हिडिओ दाखयतले. व्हिडिओ दाखयता आसतना तुमी जे जे ग्रामसभेक सांगिल्ले त्या ग्रामसभेचे लेटरां आमी सगळ्याक पावयल्ले आसा. आनी एक मुद्दम नमूद करता, म्हाका दिसता आमचे थोडक्यात लोकांक खबर आसा आनी खबर आसतलें फाटींच जे आयज आमी त्या पुलाक लागून झगडटा, आनी पूल आमकां वयल्यान नाका म्हणटा, तो वयल्यान येता तो खंय तरी 80 मिटराच्या रुंदीन आनी 25 मिटराच्या रुंदीन तो पूल जाता, तो धोकादायक पूल आमी अशें म्हणटा रस्तो बी, तो आमकां नाका म्हणून आमी आमदाराक आमचे जेन्ना थारावे मांडले आनी आमी तेन्ना लेटरूय दिलें की पंचायतींतल्यान जेन्ना सर ह्या लोकांचो आग्रह आसा की तो जो पूल आसा वयल्यान जो रोड आसा तो रोड आमकां नाका, खंय तरी तेजी ग्रीवन्सीस तेणें आमकां आयकून फाटल्या विकार म्हाका दिसता सावथ वेस्टर्न जे रेल्वे पूल करपाक सोदता रेल्वे ती हुबळी मिटींग जाली. आनी हुबळी मिटींगेन आमदारान क्लियर अशें पेपरार आयिल्लें आसा, आमदारान क्लियर सांगिल्लें आसा की लोकांचो इश्यू आसा हांगासर हे पूल सद्याक तुमी बंद दवरता. रेल्वे ऑफिसांतल्यान खंयच केलें एक बरी गजाल आसा, कित्याक तुमचे जे सहकार्य आशिल्ले तुमचो मुवमेंट जो लोकांचो आशिल्लो तो खंय तरी आमचो हुबळी बरें पावलो. आमदारान तर आमचो आवाज हुबळी बरें पावलो. परतून एकदां आमदाराक हांव तुमचे सगळ्याचे वयसून असोच आमकां तेका आसतलो आमदाराच्या सजवता, कित्याक म्हाका आमदारान तशें सांगलें की आतां म्हाका दिसता केन्ना तरी फुडल्या विकान डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरा कडेन मिटींग जावपाची आसा की हो लोकांक हांगासर लोक हो रोड वयल्यान वयता रोडाच्याच बाबतींत पयलीं उलयता, जो लोकांक फिजिबल लोक सांगता. आनी आमी प्रेजेंटेशनान दाखोवनूय दिला की खंय ते 2 ते रेल्वे भितर करपाक मेळटा, ते तेणी खंय करचोय बीन तशें आमचें कांयच ना म्हणून हें करपाक. तो एक बरी वाटचाल आसा की आमदाराचें एक फुडें पावल फुडें गेलां, आमच्या लोकांचें मांडणें तेणें आयकलां आसा. आनी त्या मांडण्या म्हाका दिसता काही तेंपां आमचे आमी म्हणया की देव देवीच्या आशिर्वादान सायबीणच्या आशिर्वादान की आमकां जे आमी सोदतात आमच्या गांवांक नाका, आमकां जे गोश्टी नाका ते गोश्टी घडटल्यो अशें आशिर्वाद देवाच्या देवीच्या सायबीणच्या आशिर्वाद सजमता आमदार ते वाटेन चलता आसा. परतून एक आमदाराक तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ही तेजे जशें हांवें पयलीं म्हणलें की ताचो थोडोसो सहभाग आमकां लागतलो, त्याचा आशिर्वाद लागतलो. कित्याक जेन्ना कसल्यो गोश्टी फुडें तेन्ना सरकाराचो आशिर्वाद जाय पडटा आनी सरकाराच्या आशिर्वादान कांयशे गोश्टी बरी जाता. आनी फाटल्या आतां येणारे थोडे दिसांनी आमकां कळटलें की तेचो निर्णय कितें जातलो, तेचो वाटचाल खंय आसतली. खास करून जे आमी वयल्यान रोड मागता, रोड आमकां नाका म्हणून सांगता. आमी 2 बॅनर ऑलरेडी व्हडले जायंट स्क्रीन लायिल्ले आसा, सगळ्यांनी पळयला. एक लेफ्टाका लायिल्ले आसा, एक उजवी बाजून लायिल्ले आसा, एक दावे बाजून लायिल्ले आसा. कित्याक आमची सेंटिमेंट्स आमची जे फिलींग आसा आमची जे हें आसा मांडणी आसा ते आमी दुखवटो आमी वयर त्या जाग्यार मांडून दवरले आसा. येता वयतना लोकांक कळपाक जाय, तेय मनशाक कोण भोंवता तांकांय कळपाक जाय हांगासर हें कित्याक नाका. आमी सादारण आमचे तकलेच्या खंय तरी घेवन आमी वचून पयलीं एकदां 2 बोर्ड आमी थंय मारल्यात. आमी तांकां सांगिल्लें की तुमी आनी खंय दोन मदीं करात करपाक जाय तेन्ना, पूण थंयसर नाका. हें आमी थारावीक हांगा मांडिल्लें आसा हें करपाक लागून की बोर्ड ते फिक्स दवरले आमी. जो पर्यंत तेजे कांय जायना तो पर्यंत आमी त्या बोर्डी हालोवपाना हें करपाक लागून. हें आमी सगळ्यां फिक्स ते बोर्ड मुद्दम जावन मारल्या कित्याक आमकां ती गोश्ट नाका म्हणून हें करपाक. तर येणाऱ्या जशें हांवें म्हटलें की येणाऱ्या काही दिसांनी म्हाका दिसता डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर मिटींग जावपाची आसा. आनी ते मिटींगेक खंय तरी हेजो जो आमी रोडाचे बद्दल जे उलयता तो रोडाचो आमकां सोक्सपोस्ट लागतलो. कित्याक आमदार त्या वाटेन चल्ला आसा की लोकांचे इश्यूज तेणें आयकून घेतिल्ले आसा आनी तो फुडें ते मांडपाक सोदता. अशी एक मिटींग जावपाची अशें आमी आयकलां पेपराच्या माध्यमांतल्यान. तो काही दिसांनी आमकां कळटलें तेजें वाटचाल खंय बद्दल. पूण तेजे पयलीं सगळ्याचो सहवास आमकां लागता, सगळ्याचो कॉपरेशन आसा. टायम टू टायम तुमकां सांगतले. क्रिसमस जाले कारणान आनी सुटी आसले कारणान आमी हें दाखोवपाक शकना, पूण सगळ्यो दिल्ली वचपाक जायना म्हणून आमी लेट वचपाक जायना आमी घेतिल्ले. तो अशें दिसपाक ना की खंय तरी हो मुवमेंट खूब जाण म्हणपाक लागले की खंय पावला कांयच खबर ना म्हणून. आमी हें रेडी करताले एक्चुली आनी हें रेडी करपाक म्हाका सादारण कांयसो टायम जाय पडलो. टायम करतना आमकां लोकांक सांगपाक गेलें की चालू आसा म्हणून. आतां आमी फाटल्या दिसांनी म्हणटाले की आमकां कोर्टाक वचपाक पडटा म्हणून. फाटल्या जेन्ना आमी ते एप्रुवल हाडली तेन्ना एप्रुवल आमकां दिसून येलें की कोर्टाक वचपाक. आमकां कोर्टाक वचून पडपाक शकता, पूण सद्या एट स्टेजीर आमी कोर्टाक वचूंक शकना. कित्याक
आमचो सगळ्यांचो आवाज इतलो पावलो, हांव खास करून मिडियाक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक इतलो आवाज तेणी फुडें पावयलो आनी म्हाका दिसता जे एप्रुवल खंय दिवपाचें तें एप्रुवल आयज खंय तरी स्टॉपार आसा. जें एप्रुवल तांकां प्रिंसिपल एप्रुवल तें दिवपा आशिल्लें खंय तरी एका पास करपाचें, तें तेणें आयज खंय तरी फोल्डार दवरना आनी तें एप्रुवल दिवना. सो जेन्ना आमी लास्ट तेंचे कडेन तो डॉक्युमेंट मागपाक गेलो, आमी कोर्टाक फायल करपाक जाय म्हणून, सो तेणी म्हणलें की आमी आजून आयज दिसा तरी आमी तारकराक तें परमिशन दिवना हें करपा लागून, कित्याक काही तेजी त्रुटी आहा म्हणपाक, म्हणल्यार तेजी काही तरी हें आसा, चुकिल्लें आसा प्रेजेंटेशन, तें डॉक्युमेंटेशन तेणें दिवना. डॉक्युमेंटेशन दिलना म्हणल्यार आमी दिलना, पूण हेजो सांगपाचो एकच हें म्हणल्यार आमचो आवाज इतलो स्ट्रॉंग जालो, आमचो आवाज म्हाका दिसता खंय तरी सरकाराच्या कानार पडपाक लागला आनी खंय तरी डिपार्टमेंटाच्या कानार पडला की लोकांचें हें कितें आसा. आनी लोकांचें खरें आतां कितें दाखोवपाक म्हळ्यार सगळीं डिपार्टमेंटां हांगासर येवंक शकना, पण सगळीं डिपार्टमेंट पुरेपूर हो आमचो जो आमी चार्ट करून दाखयला ड्रोन मॅपींग तें पळोवंक शकता आनी गांवचें हें पळोवंक शकता. खरोखर थंयसर जेटी कोणाची आसा आनी जेटी कोणाची ना, कित्याक तेणें त्या पिक्चरान फाटले सावन दाखयताले जेटी आहा म्हणून, ती जेटी ताजेर पळोवपाक मेळटा हें जेटी आसा काय ना तें. सो आमी तें करपाचें कारण म्हणल्यार तें सगळें हांगा येवंक शकना, तुमी हें पिक्चर हेजेर पळोवंक शकता जें आमी केलां तेजेर पळोवंक शकता. आनी आमकां सगळ्या डिपार्टमेंटान आमचे वतीन पंचायती वतीन आमी सगळ्यांक लेटर केल्या, तुमी आमचें स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आहा, तुमी फुडें दिवपाक शकता. सो आतांच्या घडयेक आतांच्या स्थितीक जें आसा तें अशें सांगूंक सोदता की सद्याक जें मेन एप्रुवल तेणें दिवपाक आशिल्लें करपाक तें तेणें दिवना, आनी तें दिवना म्हणजे आमकां कोर्टाक वचूंक मेळना. हांव म्हणना की फुडें वचपाक पडटलें अशें हांव सजमतां कित्याक आयज पर्यंत दिवना. म्हणजे आमी सद्या आमचें जें कितें आसा तें आमी रेडी करून दवरलें आसा हें करपाक लागून. आमची तयारी जी आसा मोजिल्ली आसा, आमी सगळ्यांनी एफर्टान मोर्चा फुडें व्हरपाक जाय. आनी जेन्ना जेन्ना आमकां गरज पडटली आमकां कळटलें, हांव म्हणना सगळे गोश्टी आमकां कळटा म्हणून तुमची मार्फत आमकां केन्ना कळोवपाचें अशें येता तशें येता म्हणून, तेन्ना आमी जशें हांव पॅरीस बाबान जेन्ना आमकां पळोवन दिलें तेन्ना आमकां हें कळ्ळें थंयसरल्यान हो मुवमेंट चालू जालो, आनी थंयसरल्यान मुवमेंट चालू जाला आनी आमी हे मुवमेंटाचेर पावले कडेन आसा. तर तुमकांय केन्ना केन्ना कळ्ळें की हातूंतल्या खंयच्या पेपरा वयल्यान कितें तरी परतून येता तारकरान, तुमी रोखडेंच नमूद करपाचें पंचायतीक नमूद करपाचें, कोणाक नमूद करपाचें जाणकार लोकांक. सो तेणे करून आमचो फुडलो मुवमेंट हो चालू उरतलो. हे सगळ्यो गोश्टी पंचायती कडेन अशें ना, हांव चड टायम घेना, परतून एकदां तुमी सगळे आयले बद्दल तुमचे चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांव मागता कविला कडेन की जें आमी कितें आयज लोकांक हांगासर दाखोवपाक हाडलां तें आमी अस्तित्वाचें दाखोवपाक, हे जितले जे फोटो आमी जे पळयतात ते फोटो जे आमी रायट फ्रॉम आमी तो चडावो तो रोड येता म्हणटात आनी तो खंय तरी चौगुलेच्या ऑफिसा कडेन समज म्हणटा तो तितलो खंय तरी जागो घेतला वयलो तो हेजो, आमी ते कुलामड्याचे फाटल्यान अशें म्हणटा त्या फाटल्यान जितली पळय जमीन आहा त्या जमनीचे फोटो घेतून सुंदर सुंदर अशीं झाडां आसा. आनी म्हाका दिसता खंय तरी ऑलमोस्ट कट करून दवरल्या आहा, डोजिंग करून दवरल्या आसा, निवळ केला. जशें आमी काजू हाडटा, काजू टायमार पालो बिलो काडटा पळय न्हू, तशें करून तुमकां पळयल्या कळटा. तेणी सावथ वेस्टान रेल्वे म्हाका दिसता पळय हांगा खंय तरी जशें हांव पोलूय बांदला म्हणल्यार ते इतले फुडें गेल्ले 100% म्हाका दिसता खंय तरी 90% ते फुडें गेल्ले. आनी 90% फुडें वचून आमी खंय तरी यशस्वी जाता अशें म्हाका दिसता की आमी इतले ते फुडें वचून आमी स्टॉप करपाक आमी तांकां प्रयत्न करपाक जाय. आनी ते म्हाका दिसता प्रयत्नाची वाटचाल जी आसा फुडली वाटचाल ती आमी म्हाका दिसता खंय तरी एक पावल आमची फुडें पावली म्हणल्यार ते स्टॉप करपाक हांव मागता. सहकार नासतना ही कामां आमच्यान करूंक जायना आसली. आमी पयशे कितले मातशे फाटी सरचे पडले आनी ह्या खातीर हांव तुमकां चड देव बरें करूं म्हणटा. आतां ह्या आमच्या रानांत आमचे म्हाका दिसता आतां ज्यो न्यू सुनो येयल्यात तांकां घडी खबर आसपाना, पूण आमचे बराबरचे जावं तेदोस जावं परीस जावं हे सगळे जे कोण आमचे बराबर भोंवले, नांव घेयना, सॉरी कोणाकूय नांवां घेयना म्हणून मातशें तुमी रागार जावचे न्हू, पूण ते आपल्या भुरग्यापणा वयले यादी काडूं लागले. आमी म्हणूंक लागले वयर सावन पिड्ड्याक गाडी करून सकयल देंवताले हेजे तणा वयल्यान, आनी कोण म्हणूंक लागले आमी गोरवां घेवन थिंगा आसताले. आनी जेन्ना पळय ते वयर गेले तेन्ना ऑटोमॅटिकली म्हाका दिसता तेंचे भुरगेपण जिवी जालें. ह्या वेळार आमी हांगा आसताले अशें तशें करून कोण म्हणूंक लागले थोडे भुरगे आमी म्हणलें बंक मारताले ह्या झाडांनी वयर, हे भाशेन हे भुरगेपणा वयले दीस वयर सरले थिंगा. म्हणटकच सांगपाचें कारण म्हणल्यार इतलें. आनीक आमच्या लोकांक थोड्यांक खबर आसतली जी रेल्वेन चलोन येताली ती काय बरें ते खोटिनाक एक झर व्हांवताली, आयज ती झर ना. ते झरीचेर आमची जाणटे लोक म्हणटालो कोणाकूय दोळे येयले या थिंगा दोळ्यार उदक मारले दोळे बरे जाता. आनी खरें एक्चुअली त्या उदकान दोळे बरे जाताले बी,
आमी नको की त्या उदकान कितें तरी एक जादू आसलो की आमचें एक चिंतप तशें आसलें म्हण. पूण ज्या टायमार थंय त्या झरीचें उदक दोळ्यार मारतालें तेन्ना त्या उदकानूच दोळे बरे जाताले. ह्या जाता थंयच्यान तें उदक येतालें व्हरपाक, पूण तांकां त्या उदकाक गरज पडनासली कित्याक थंयसर उदक मेळटालें. आमी जेन्ना चलोन येताले वयताले येता आसतना पासून तें उदक घेवन पिवन आमी येताले घरा, डंपरच्यान चलोन येता तेन्ना. सो आतां आमी तुमकां दाखोवपाक सोदता पळय, ह्या फोटवान तुमकां दिश्टी पडटा एक बारीकसो रोड कसो आहा. हे रेल्वे ट्रॅकाचेर आसा. जाल्यार वर जो आसा तो साळीचो कांठो. ते कितें म्हणटा थंयसर कांयच ना. कांयच ना जाल्यार हे साळीचे कांठे आमी रेल्वेर व्हरून दवरूंक ना. ही जनावरां थंय एक्झिस्ट आसा. नेक्स्ट आमी चलत वयता वयता आमकां दुसरे कडेन तसोच आनीक एक कांटो दिश्टी पडलो. हे पळय साळीचो कांटो. हे सगळे साळीचे कांटे. त्या उपरांत जेन्ना हिंगासर आसली आमची झर, हे सायडीच्यान साकून एक झर व्हांवताली. आतां लोकांक सांगपाचें म्हणल्यार कितें आनी केलां कितें, हे भोंवतात भोंवता भोंवता भोंवता, पूण त्या जाग्यार आयज तें ना. ती झर खंय तरी ह्या वण्टीच्या फाटल्यान सरोन ती तेच्या भितरल्यान सावन ती वयता. एक्चुअली ते झरीक आमी थंय तर वाट दवरूंक जाय आसली, पूण आमच्या त्या टायमार लक्षांत येवंक ना. आनी ती झर व्हांवोन ओडार परत सकयल देंवता. म्हणटकच ह्या सारके तांणी हें सगळें आमचें नश्ट करून उडयल्लें आसा. ही पळय हो थंयसर ज्या जाग्यार ती हे आसली झर आसली त्या जाग्यार हो लायटीचो पोल आसा. आतां आमी झाडांचेर येवया. तुमकां कडेन हो नंबर दिश्टी पडटलो 242 हो नंबर. ह्या झाडाचेर आसा हो 42 नंबर. जाल्यार मोगाच्या भावा भयणांनो, ही झाडां त्या दिसांनी एकामेकाक पळोवन रडटालीं. म्हजेर पाळी येतली पयली ना तुजेर पाळी येतली पयली म्हण कातरपाक. तर ही झाडां 242 हे ओर्रा सायडीच्यान दिश्टी पडटा. ही सायड आमची ओडार सायडीची. म्हणटकच ही झाडां हे भाशेन तर तेणी कातरलीं जाल्यार आनी थोड्या दिसांनी ह्या शेळवणो असो उजो मारतलो, दिसतलें की आमी कुवेट सारकिल्ल्या शारान आसा म्हण. आतां आमी भोंवून येयल्यार कुवेट सारकिल्ल्या शारांनी, म्हणटकच थंयसर कितें गरमी पडटा ती आमकां खबर आसा. आनी ती थंयसर अशी गरमी पडपा फाटलें कारण म्हणल्यार थंयसर झाडां ना. आतां तो लोक हुशार जाला, तांणी झाडां लायल्या आनी पावसूय झडटा. आनी हिंगासर ज्या जाग्यार आमचो पावस झडटा त्या जाग्यार आमी ह्या झाडांक मोल दिना. आयज आमी जो श्वास घेतात तो श्वास ह्याच झाडांक लागून घेतात. हॉस्पिटलान गेले जाल्यार एक ड्रिप्स लायताय आनी मागीर एक ऑक्सिजनाचो टँक लायतात. जाल्यार त्या टँकाक आमकां लायलो जाल्यार त्या टँकाक पयशे फारीक करूंक पडटात. जाल्यार ही झाडां मारली जाल्यार तुमी चिंतात आमकां कितले टँक जाय पडटले. ह्या फुडें हे भाशेन तर आमी पर्यावरणाचें निसंतन केलें जाल्यार म्हाका दिसता फुडें आमी डायविंग जें करतात उदकान ते भाशेन घराघरांनी एक एक आवय बापायन एक एक फाटल्यान टँक लावन घरांनी जिवे रावता जाल्यार तें करपा पडटलें. आनी हें कोणाक फकत पयशे आसलेल्याच मनशांक पॉसिबल आसतलें. हें आमकां पॉसिबल आसपाना. जांचे लागीं पयशे ना तांचे लागीं तें पॉसिबल आसपाना. म्हणटरी ही झाडां आमची गिरेस्तकाय आनी तांकां आमी सांबाळून दवरपाचो कायदो आमचो. त्या खातीर हे सगळें तुमच्या मुखार दवरचे खातीर आमी थोडो भोव टायम घेतला. आनी म्हाका दिसता तुमच्या मनान कितें तरी हा बाबा हें आमी सांबाळून दवरूंक जाय अशें तुमकां पासून दिसतलें.
ही जावन आसा ही मातीची झाडां. ह्या झाडांचेर हे भाशेन जाल्ले आसा की ती झाडां मारीत जाल्यार जो कितें इफेक्ट आमचेर जातलो तो हांवें तुमकां सांगलेलो आसा. ही विटे सायडी वॉर्डार सायडीची झाडां. नेक्स्ट इचय हे सायलाचें झाड. नेक्स्ट ही पळय ही जी झाडां आसात मोदी ह्या झाडाचेर कोणाचेर नंबर घायना जाल्यार तुमी चिंतात ह्या झाडांचेर नंबर घालना आसतना ते 242 ऑर्डर पावले जाल्यार जेन्ना लोकगणती करता तेन्ना लोकांचे जे मेजप करता तेन्ना घराघरांनी वचून ह्या जाग्यार ह्या मनशाचें घर हें आमी दाखयतात जाल्यार ही फटिंगपणाचो जो वावर करून जो बाजार करून तांणी फकत 249 झाडां वयतात अशें दाखोवन दिल्लें आसा. जे आमी लास्ट झाड 249 जे आशिल्लें तें झाड तुमकां दाखयलां म्हणटरी ओन्ली 249 झाडां इतलीं झाडां वयतात. पूण एक्चुअली जी ज्या जाग्यार तुमी भोंवून गेले थंयसर वयर जाल्यार म्हाका दिसता मोर देन 2000 झाडां वयतलीं. ह्या झाडांचेर तेणी नंबर घालूंक ना. बारीक फुलांची झाडां आसात त्यो कोण पिटकोळी मागीर आनीक दुसरी वागाची ते भाशेन आनीक जायतीं झाडां आसात ज्या झाडांनी खरेंच म्हाका आनीक एक दूख भोगता. आमी चवथीक जे माटोळेक जी झाडां लायतात ती सगळीं थंय एक्झिस्ट आसा. आमी बाजारांतल्यान हाडटात. तुमकां कोणाकूय जाय जाल्यार ती खंयची झाडांची जी फळां आसा ती तुमी आमचे बराबर त्या दिसाक येयी चवथी टायमार जाल्यार ती आमच्यान तुमकां दाखोवपाक जाता. सगळे भाशेची फळां आसात जी बाजारांतल्यान जी आमी हाडटात ती हाडपाची गरज ना. आनी ही आमी तांकां मारूंक फ्री एक हें दिल्ली आसा परवानगी कशी दिल्ली आसा ती आमी परवानगी तांकां दिवंक जायना. जी तुमी गेली जाल्यार कितले तरी पयशे तुमी खर्च करून ती बाजारांतली हाडटात. ती डायरेक्ट मोटरसायकल घेवन गेले आनी घेवन येयले. पूण ही तशी ना. कितली आमकां तो आमचे बरोबर एक एक्टिविस्ट आसलो आनी तो भाव हिंदू आसलो आमचो. आमकां म्हणूंक लागलो फेलिक्स तुमचो लोक खंयच्यानसून चवथीक ते माटोळेक बांदता ती फळां खंयच्यानसून हाडटा. आमी म्हणलें बाजारांसून. अरे ही सगळी फळां ही आमगेली हेका लावपाची माटोळेक लावपाची आनी तुमच्या लोकांक कोणाक खबर ना. तो म्हणूंक लागलो आमकां ही तुमी बाजारांतल्यान हाडपाची गरज ना. अख्ख्या गांवच्या लोकांक पुरो इतली फळां. हांगासर आसा फाबियान जेरिटो आनी हांवूय आहा थिंगा बरोबर. कोण तो परीस आहलो रे आनी एकलो कोण आहलो म्हणजे ही सगळ्या रानांतल्यान तुमी भोंवत जाल्यार पळय सारकी कळटा कितलीं झाडां कशीं कितें येतात आसा ती. मातशें मुखार घे. ते सायडीच्या झाडांचेर नंबर घायला ना. 174 हे झाड आतां आमगेले हिंगा आनी मदलो आख्खो दोंगर तेणें सोडला. ही बिल्डींग प्लॉटार आसली. फुडें वच बाबा आनीक मुखार 138 134 अचय हे आतां तेणी पोल मारल्या. थिंगासर पोल मारल्या आनी आमकां जे ड्रॉइंग आसा त्या ड्रॉइंगाचेर सांगलें तेणी नंबर घालूना. आमी जेन्ना थिंगसर भोंवले तेन्ना आतां तेंचे आतां आमची त्या फाटल्यान कितें केलें तें खबर ना आमकां. पूण तेणी ते नंबर गेले. ही पळय ही झाडां हे पळय प्लेन तो वयलो सरफेस माथ्यार ज्या जाग्यार आमी गोरवां घेवन वयताले. नेक्स्ट आनी ही पळय फळां माटोळेक बांदपाची फळां. ही माटोळेक बांदपाची फळां तुमकां त्या मनशान आमकां दाखयली. ही पळय आमी लोक ही माटोळे बांदपाची फळां पासून मारून उडयतात. नेक्स्ट हो आमचो भाव आसलो हेणें सांगलें आमकां ही पळय कितली बरी फुलां. म्हाका दिसता हे आमी जमल्या थिंगा लोक एक दीस थिंगा वचून पिकनीक केल्यार चड बरी जाताली. हे आमचे भाव त्या दिसाक आसले थंयसर. नेक्स्ट हे पळय हे बरें सुंदर गांव ह्या माथ्यार रावन पळय कितलो बरो दिसता. हे हितून पिक्चरान तो येवंक ना तितलो बरो पूण इतलो बरो दिसता.
थिंगा बसल्या बरें काय दिसतले शीतळ वारें थंड सारखें आणि गांव ह्या माथ्यार सावन ते सायडीच्यान आमकां फातिमा सायबिणीची कपेलाची ज्या जाग्यार ते फोटो मारल्यात पळय ते तेणी हे घातल्यात हांबे घातल्यात ते आणि तेंचेर नांव घालपाचें उरलेलें आसलें तेंचें. नेक्स्ट माट्टीची जावं हेची आमची दुसरी तेळपळीची अशी झाडां ही एरिया पळोवपाक जाता तुमच्यान. ज्या दिसा आमी गेले त्या दिसा ही एरिया तेणी आतां निवळ केल्या. ते सायडीच्यान साकून म्हणजे ह्या आमच्या प्लॉटार सायडीच्यान साकून ते आतां फुडें वसत रावपाचे इदे करून. नेक्स्ट हे खांबे ताणी मारल्यात CN11 SWR. हे मार्याणाच्या घरा कडल्यान फाटल्यान ते सायडीच्यान आसा अशे सेम दोनूय सायडीच्यान दोनूय बाजूनी ताणी नंबर मारलेले आसात ह्या हेचेर. आणि जे तुमकां नंबर घालून बेश्टे एम्प्टी आहले ते फुडल्या जाग्यार आसात. नेक्स्ट हे पळय हितून भितर हे फाटल्या हितून आसा ती माटोळेक बांदपाची फळां. नेक्स्ट पळय C9N9 10 आमी पयलो 11 घेतलो आतां हो 10 SWR. हे खांबे तुमच्या मुखार इतिहास खातीर आमी दवरूंक सोदता की ह्या जाग्यार आतां हे खाली तुमकां आमी दाखयलां तें इतलेंच, पूण जेन्ना तुमी लोक जावन जेन्ना वयर वयतलो तेन्ना म्हाका दिसता तुमच्या काळजांनी आनी हड्ड्यांनी आनी तकलेक कसो राग मारतलो, इतलो राग येतलो हें पळोवन. नेक्स्ट हे पळय कितले सोबीत आमची मोराची पाखां. मोरूय आहाय थिंगा. ह्या मोरांनी ह्या झाडाचेर रावन ही तेंची हिंगा पाखां उडयल्ली आसात. ही बीन पळोवन ते जे पळय आमच्या बराबर मनीस येयल्ले ते सामके पिशे जाले. हे सारकी तुमच्या हितून बायोडायवर्सिटी आसा आनी तुमी लोक ओगेच आसा काय म्हणून ते आमकां विचारपाक लागले. हे पळय आमचें देवूळ जें वयर दोंगरार रावन सांगताले तें. हें देवूळ कितलें सोबीत सुंदर दिसता. आनी जेन्ना ह्या सारकिल्ले प्रोजेक्ट येतले तेन्ना थंयच्यान हें देवूळ कितें जातलें आनी कशें जातलें म्हणटा तें आमच्यान सांगूंक जायना. ही पळय कितली बरी सोबीत सुंदर ओडार सायडीच्यान साकून ही झाडां म्हणजे आमचेच एरिया ते सायडीच्यान माड आनी हे सायडीच्यान दोंगर आसलो. कितलो बरो दिसता पळय. ह्या लोकांनी आमचें निसंटन करूंक चिंतलां आनी पर्यावरण काबार करूंक चिंतलां. काबार जालें न्हू. आतां आमी जो ड्रोन सर्वे केला ताचोय व्हिडिओ आमी तुमकां दाखयतात. म्हाका दिसता फेलिक्सान सुंदर अशे रितीन डिटेलिंग हें केल्लें आसा, कित्याक ताका हेजो अनुभव आशिल्ल्या कारणान ताणें आपले परीन जो कितें प्रयास आसा तुमचे मदीं दाखोवपाक केल्ले आसा. हेजे आयज आमी सगळे हे फोटोज पळयल्या. हे फोटोज जितले ते रोडाचे एक्विजिशन केल्ले कडल्यान तेजे पर्यंत तितले फोटो आसा. तर आमचे मदीं बाब आमचे सरपंच बाब क्रिस्तोफ फर्नांडीस पावल्ले आसा. तशेंच एक्स डेप्युटी एक्स सरपंच बाब दया हय पावल्ले आसा की तेंचोय वावर खूब आसा. हे सगळे आमी रानावळ एकवट करता आसतना खंयचे पायरी चडटा आसतना प्रत्येक पावला पावल लावन ते आमचे बरोबर येतात आनी आमी जेन्ना हाक मारल्या गांवच्या भुरग्यांनी तेन्ना ते आमचे बरोबरूच भोंवल्यात. सो परतून एकदा सगळ्यांच्या वतीन तांकां एक ताळी जावची, कित्याक आयज मोलाचो हातभार तेचोय आसा. हें करपाक हांव उदयनाशाय म्हणिल्लें की बाब मॅक्सन, बाब गौरीश, बाब जेरिटो हेय तेजूच म्हाका दिसता खंय तरी सर्वे करपाक खुबसो आदार तेणीय केला. काट्यांनी खुट्यांनी वचोन ती झाडां बी क्लियर करपा आशिल्ली ती करतना तेय पावल्ले आसा. आमचे मदीं आतांच बाब डॉमिनीक पावला. खास करून डॉमिनिकाचें नांव कित्याक कित्याक की आपल्या पांयाच्यान जायना आसतना सुद्दां तो आमचे बरोबर खंय ना खंय मिनटां येता. ताका लागून कित्याक उमेद दिसता की अशें की जेन्ना सगळे भायर सरता तेन्ना परतून एकदां तेय फुडल्या मनशाक उमेद दिसता. हांव आयज परिस्थिती आसा एका अशें की आयज हो ड्रोन जितली करपाक तेजो सहकार्यान आमी केल्ले आसा तेजे जे बरे मागपीच्या रुपान हें केल्लें आसा. तर
प्रत्येक जे ओव्हरऑल पिक्चर आसा आमी हेजो व्हिडिओ 3-4 मिनटांचो आसा तो प्ले करतलो आनी तेजेर ते कशें आसा तेजेर तो ब्रीफ करतलो. तुमकां पयलीं समजा सांगपाक सोदता हांव की हो ड्रोन जे पळय केला पयली तातूंत 18 लाख एरिया कवर केल्या फ्रॉम बोर्डर टू सारकी आमची कोपुरमुड्डे पळय एलसी गेट आसा पळय न्ही थंय वचून कवर केले कडेन आसा. मागीर पीटीआय जेटी आसा पळय न्ही तेंय कवर केले कडेन आसा आनी टोटल आमचे सातेरी टेम्पल जाले. आनी आतां जे पळयना पळय तुमी ते ग्रावंड लेवलार फोटोज आनी ही सगळी टोपोग्राफी आमचे गांव कितलो ग्रीनरी आसा आनी कशें आसा आनी घरां खंयचो वाडप आसा कोपेर खंय आसा सातेरी टेम्पल खंय आसा हे सगळे जे रस्ते कशे आसा जो ताजो पळय प्रोजेक्ट येता तारकारालो थंय कितले माड आसा मँग्रोव्ज आसा उदक आसा ते पळयलें जाल्यार आमचे घरां हांगसर उरपाना अशें दिसता इतले ते जे ब्युटिफूल सगळे दाखयलेले आसता. सो तुमी पळयात मारून पळय आतां हें उडरली कवर केल्या कळ्ळें न्हू पळय ही उडर आख्खी पळय ही उडरची सगळीं घरां आनी ही रेल्वे ट्रॅक दाखयला हाजेर. आतां हो प्रपोज ओवर 80 हें मिटर्स हें आसा पळय न्ही तो पळय ह्या चडावार हें आमचें शिवाजालें घर हांगा पळय हें शिवाजालें घर हांगा आसा तें आनी हांगतूतल्यान सारको तो रोड हें जाता आनी ओवरब्रीज हांगसर रेल्वे ट्रॅक आसा थंयच्यान तो ओवरब्रीज वतलो आनी असो वतलो ही सगळीं झाडां ते कट जातली. ही सगळीं झाडां वतली. हो तो रेल्वे ट्रॅक हे हांगसर तारकारालो हे रिवर आसा पळय न्हू हांगसर तारकारालो एक प्रोजेक्ट आसा हें उडन हे सगळे वता कंप्लीट माड ही आमची चौगुल्याची जेटी हांगा आसा ती कंटिन्यू वता बंद ना ही पीटीआय जेटी हय हे टेम्पल सातेरीचें आमगेलें हे गणपती टेम्पल. हें फातिमा चॅपेल हांगसर पळय ही झाडां हांगसर ती झाडां मागीर सगळीं हें जातलीं डिस्टर्ब जातलीं ताजी तांगे क्रेमेटरां मागीर ही आमची हिंदू हांगा आसा ती मसण आसा ती मागीर हें प्रायमरी स्कूल ही सगळें इफेक्ट जातलो हे झाडां पळय हांगसर आमी बागां हें फाटल्यान ही सगळे माड वयतले हांगसर आख्खे एरिया तेजे प्रोजेक्ट येता आनी हे सगळे स्टॅकिंग यार्ड जातले. हय दिगा तेही सायडीक ऑपोजीट तेगे प्लॅन आसा ते दिगाचे ते माड पयल्यार आनी ही तिंगल्याची ती हे आख्खें तो इवन तिंगलो वचून ते हें आसा तांचें चालू आसा थंय हें करपाचें बिजनेस मायनींग सगळें.
ही बागांतली घरां ही सगळीं आनी हांगा पळय हो हांगसर तेगेलें सरकारालें प्लॅनिंग आसा हांगा ही टोटल एरिया आनी ही बागां टोटल गाडी फेड जातली सफर जातलें हांगसर ही आख्खी घरां सगळ्या त्रास जातले ते आयले जाल्यार हे आतां लेवल क्रॉसिंग आमचें पळय हें हांगसर रेल्वे ट्रॅक हांगसर हो चडावरचो रोड असो देंवता आनी हांगा येता आतां तांकां रेल्वेक आमी कितें केलां हे लेवल क्रॉसिंग आनी तें लेवल क्रॉसिंग हाजे मदीं खंय प्रपोज कर म्हणला कित्याक हांगा तितलें झाडां वचपा ना म्हणून पण आमचें हांगा प्रपोजल आसा हांगा मदीं म्हणजे आमचे हेगेल्या घरा कडेन बेनागाची घर मुखार हो बी आसा पळय आमगेलो रामदास बी तांच्या घरा मुखार थंय मातशें तें हें आसा ओपन एरिया थंय आमी प्रपोज केला पूण आमदार म्हणटा हांगा जागो थोड्यांचो घेवपाचो हें जातलें पूण खंय खंयचे एरियेक आमी जे LC 2 आसा पळय त्या खंय तेणें घातल्यार आमी हें केलां सजेशन दिलां ताका हे हांगसर आयलें जाल्यार डायरेक्ट तें हांगसर टच जाता त्या बागा पळय सातेरी टेंपल आनी गणपती टेंपल हांगा रोड टच जातलो आयले जाल्यार हांगा आमचे प्रपोजल ताणें कन्सिडर केले जाल्यार आनी अशें येवन मागीर हांगसरल्यान भितर वचपाक मेळटलें म्हणून हें आमगे सळवणा लेक हे तळ्या कडेन हे तळ्याचें तें हें बांदलां तें नोवा जातो प्लांट सो हें बसून ताका कनेक्शन आसा हें पळय जें घातलें पळय न्हू ताका बसून हांगा स्टॅकिंग कनेक्टिविटी आसूं शकता फुडें जाल्यार कोण रेल्वे भितर कित्याक हें जो प्लॉट आसा पळय न्हू तो रेल्वे तेंकोन आसा आनी हांगसरच्यान रोड करून मागीर तें तेंचें हॉस्पिटल दलारी व्हरपाचो प्लॅनिंग आसा आनी एक्सपोर्टूय करपाचो ती आमची हांगसरली गांवांतली प्रायमरी स्कूल सो हांगा तो ब्रीज हाडपाक सोदता ओवर ब्रीज हांगा करपाक सोदता आमच्या आमदाराले प्रपोजल अशें आसा की हांगा करया म्हणून सो लेट अस सी सपोज हांगाय जालें जाल्यार आमकां मातशें ते सायडीच्यान येवचें पडटलें बागाच्या लोकांक हें कोपरमड्डी ही कोपरमड्डी LC गेट लेवल क्रॉसिंग सो हाजे आनी त्या लेवल क्रॉसिंगाच्या दोनीच्या मदीं खंय तरी आमी आरोबी मागला असो गांव आहा तो दिसलोय आनी ते दिसता बरें टोटल विलेज थँक्यू चड जो परिसर कित्याक करता मोठ्यान ताळी कित्याक हो वावर जो आमी आयज पळयला तेचे आशिर्वादान तेजे सहकार्य करून आमी हें करपाक पावले कित्याक तेका खुबसो कालावधी लागता आशिल्ली आनी त्या मनशाक मेळपाक म्हाका दिसता सोंपें जालें की तो आसून आमकां सोंपें जालें हेजो जो PDF फायल आसा जेची आमी सगळ्यांक शेअर करतले आतां कोणाकय जाल्यार इन डिटेलान आपल्या मोबायलाचेर पळोवपाक जाता पूण तूं आपलें घर सुद्दां खंय पडटा तुज्या थंय ट्रेस करपाक जाता आमी तो प्लॅनूय केला त्याच प्रमाणे कित्याक त्या कॅडेस्ट्रल सर्वे नंबर घालून प्लॅन केला तेका सर्वे नंबर विथ आयडेंटिफिकेशन आसा आयज मुद्दाम सांगूंक सोदता बाबा फेलिक्स बाबान बरी तकलाय घेवन खंय तरी बागा वेलफेअर कमिटीच्या माध्यमांतल्यान आमी एक कोमुंदार दीस शेळवणा आसा ते कोमुंदार दीस शेळवणाक जो आरोपी वयता ते आरोपीक म्हाका दिसता आमी खंय तरी एक लेटर केला तांकां लेटर दिवपाक की आमचे गांवचे कन्सर्न तुमी मागचे कित्याक खंय तरी तो आरोपी जो आतां वयले आमी रोड वता म्हणटा त्या रोडाची काही ती भाग जमनीचो भाग आहा तो कोमुंदार शेळवणा आनी कोमुंदार दीस शेळवणा म्हाका दिसता खंय तरी 60 वर्सां 70 वर्सां ती शेळवणा आशिल्ली पूण शेळवणची तेजी अस्तित्व नाशिल्लें म्हाका दिसता हालींच एक फाटल्या म्हयने पयलीं
ती कमिटी कोमुंदार शेळवणची फॉर्म जाल्ली आसा आनी म्हाका दिसता रवी देसाय हो तेजो प्रेसिडेंट जाल्लो आसा. तर परतून तांकां परबी आनी आमी तुमच्या सगळ्याच्या बागवाडा वेलफेअर कमिटीच्या मार्फत एक लेटर आमी तांकां दिला. हाचे जेन्ना रोड एक्विजिशन जातलें तेन्ना तुमी हेजी खर दखल घेवची, गांवचो लोकांचो विचार करून ते तुमी सविस्तर हेजे ऑब्जेक्शन दिवचें. पण जशें आमकां कळ्ळें की डेप्युटी कलेक्टरा कडल्यान की खंय तरी एक मिनीट परीस समज कोमुंदार दिवशी सांगपा म्हळ्यार जेन्ना पळय पेरिसान मिटिंगी घातली पळय न्ही ग्रामसभेक हे मॅटर ताजे पयलीं कोमुंदारीन ऑलरेडी डेप्युटी कलेक्टरान ऑब्जेक्शन घातिल्लें आनी ते ग्रामसभेची मिटिंगे पयलीं आमची थंय ऑब्जेक्शन हातूंत आसा की हे एक्विजिशन प्रोसेस बंद करचो आनी हो आमकां प्रोजेक्ट नाका म्हणून कोमुंदारीन ऑलरेडी थंय लेटर दिले कडेन आसा तुमकां सांगपा म्हळ्यार. आनी तें तुमकां जर पळोवपाक जाल्यार कॉपी पसून हांव वॉट्सॅपाचेर घालपाक शकता ग्रूप हेजेर की आमगेलें तेजें ऑब्जेक्शन आसा म्हणून कोमुंदारीचें. सो बिफोर फेलिक्स हितून पंचायत ग्रामसभे डिस्कशन जावचे पयलीं आमी त्या प्रोजेक्टा अपोज केल्लो कोमुंदारीन ते आमचे लँड वता म्हणून. बरी बरीच की खरोखरच कोमंदाने एक बऱ्यातलें बरें काम केल्लें आसा की लोकांचो हित मागून तेणी हें म्हाका दिसता आमचे वतीन तेणें ऑब्जेक्शन ऑलरेडी दिल्लें आसा. तरी सुद्दां एज आयज ती एक्झिबिशन जाल्या कारणान बागवाड्या वेलफेअर कमिटीचें एक लेटर आमी कोमुंदार शेळवणा हेंकांय पावयतले तुमच्या सगळ्याच्या वतीन की रोडाचें आमचें गांवच्या लोकांचें खास करून ऑब्जेक्शन आनी तें ऑब्जेक्शन तुमी जशें दिलां तें फुडें तशें कायम दवरचें. कित्याक जेन्ना प्रोसेस चालू आसता तो प्रोसेस बंद जावच्यान ती गोष्टी सोंपल्यात आनी खंय तरी एक ऑब्जेक्शन पावलें कोमुंदारीचें एक मोठे प्रमाणात कोमुंदार ही लोकां खातीर आसता आनी लोकांच्या वतीन खंय तरी आमी सगळ्यांच्या वतीन आज तें लेटर केलां. आमी दिसता फाल्यां परत तें लेटर बाबा रवी बाबा तेजी टीम आसा पुराय तांकां हें लेटर आमी सपोर्ट करतले. म्हाका दिसता आमी चडशे आमचे जे आमचे कडेन कशें जाता ते आमची टिमीन हें तुमकां दाखयल्लें आसा. कोणाकय कितें विचारपाक आमकां विचारपाक शकता. कोणालो कितें प्रश्न आतां कितें दाखयल्या की बद्दल तेणें आमकां विचारपाक शकता काय कितें सजमल्लां आमकां आमचे वतीन आमी सांगूंक शकतले. नाजाल्यार आमी जो व्हिडिओ प्ले केला तो व्हिडिओ तुमकां आमी सगळ्याक मोबायलार जशें आहा तुमचे आमी ग्रुपार धाडटले पर्सनल सगळ्याक धाडटले. तुमी खास करून आनी कितें त्रुटी तितून करपाक शकता तुमी आमकां सांगपाक शकता. आनी जितलोय कोणाक मॅप पळोवपाक जाय मॅप आमी बाब फेलिक्सान ते रोखडें रेडी केला आमकां की तो मॅप आमी व्हरून पंचायतीन दवरतले. कोणाक तें फिजिकली परतून पळोवपाक सोदता कोणाक पळयलें ना तांकां कळीत करचें. आमी ते पंचायती तेजें प्रेजेंटेशन दवरतलें. सरपंचाक ऑलरेडी सांगलां प्रतिश्रूत दवरला की हो जो मॅप आसा आमी केला तो फूल इमेज ही मॅप आमी पंचायतीन प्रेजेंट करूंक जाय. आमच्या बाकीच्या वाठारांतले लोक आहा तेचो सगळ्या स्वता आमी ग्रामसभेक पयलो प्रत्येकान तें पळोवपाक जाता कशे बद्दल आमी तें केलां. आनी होय व्हिडिओ आमी जाता तितलो सर्क्युलेट करून लोकांच्या मदीं एक अवेरनेस ट्राय करतले की गांवचो सुंदर असो वाठार होडर बाग शेळवण धरून शेळवणचो पुराय वाठार धरून अशी तेजी अस्मिताय ह्या गांवची अस्मिताय कोणें नश्ट करपाक पळोवपाक वारावरान सगळ्यांनी प्रयत्न केला आसा. पूण ते वारावरान तेज्या मात करून आमी कोणाक आयज पर्यंत तरी येवपाक दिना. हेंच आमचें मोठें परतून एकदां तुमकां सगळ्यांक ताळी हाजे बद्दल हांव लास्ट उलयता तेंच सांगतलो की कोणाक कितें विचारपाक आमकां विचारपाक जाता. नाजाल्यार परतून एकदां तुमी फाटीं सुद्दां आमकां सांगपाक कोणाक हे व्हिडिओ बद्दल कितें सांगपाक जाय कोणें सांगूंक शकता. आरोग्य आनी पासून कोणाच्यानूय त्या जाग्यार दुसऱ्या जाग्यार तशें कितें सांगपाचें आनी तेणे पासून आमकां लोकांक सांगपाक जाता न्ही. सगळ्या आमी हुशार म्हणपाकूय जायना. सरपंच येयला सरपंचा दोन उतर उलोवणी मरे सरपंच न्ही हा सरपंच पळय येयलो मरे सांग सरपंच हांव लोकां कडेन मागता की लोकांक कितें विचारपाक जाल्यार विचार मन मोकळें करून घेवया. सगळे आमचे लोक कोण ना भायल्या हातून भायल्यान खूब भायला कोण ना सगळे गांवचे कोणाक कितें दिसता तें विचारपाक शकता की कितलो वता कितें जाता खंय येता कितें जाता की आमी आमचे परीन तें सामकें तुमकां प्रत्यक्षान एक दाखयता तशें लायव्ह पिक्चर हांगा हाडून दाखयलां. कित्याक तोंडान सांगता पण पळोवन तें आनी मातशी तकली मातशी उक्ती जाता मनशाचें मायंड तेका लागून कोणाक कितें दिसता तेणें विचारपाक जाता तशें कांय ना. हय ना तशें कांय ना. कशें आसा हे गोश्टी आमी दाखोवन सगळ्यांक सहवास सगळ्यांले विचार घेवन फुडें वचपाक पडटलें हें करपाक लागून. अशें कांय ना की एकटो सांगता 10 जाण आयकता 10 जाणांतले एकट्या कोण उलयता तेंय आमकां आयकोपाक बरें दिसता. सो कोणाक कितें विचारपाक जाता तशें कांय ना. आनी आमी जशें म्हटलें की व्हिडिओ आमी सर्क्युलेट करता मॅक्झिमम लोकांक सर्क्युलेट करपाचो. गांवची ग्रिनरी आसा ती ग्रिनरी आमी लोकां मदीं आनी जगा मदीं दाखोवपाक पडटली. तशें करून तें फुडें व्हरपाक पडटलें. हो मुवमेंट म्हाका दिसता हांगासर आमी स्टॉप जावचें ना. कित्याक हो मुवमेंट चालू उरतलो. हें करपाक आमी
जसो टायम येता तसो तुमकां परतून एकदां सांगत रावतले हें करपाक आयज पर आमी इतलें बरें थांबयल्ले आसा खंय तरी तेचे जशें कोर्टान म्हणल्यार कोर्टान वचपाचें आमी एक पावल फाटी आसा एक पावल फाटी कित्याक सरकाराचे डिपार्टमेंटान खंय तरी एक फाटी आसा सल्ला कडेन आसा आमचो लोकांचो आवाज कोण तो हांव जशें की आमकां कळटलें आनी येणाऱ्या दिसांनी खंय कळटलें की फुडें वता काय फाटी वता आमी लोकांक तुमकां उलो मारतले त्या उल्यार तुमी जागृताय करपाची पूण सगळ्यांचो एकमेकाचो दोळो एकमेकाच्या त्या जाग्यार दवरपाचो त्या जाग्यार रोड येता थंय दवरपाचो खास करून जे तेणी जागे घेतिल्ले आसा काणकारान त्याही जाग्यार तुमची नजर आसची प्रत्येकाची कोण कितें करपा येयलें जाल्यार तेंय सांगचें कोणी केन्ना एक गाडी केन्ना येता डिपार्टमेंटाची न कळटा तेही कळचें कित्याक एकमेकान कोणी तरी न दृश्टीक पडटा कोणाची तरी गाडी येता कळना डिपार्टमेंट तें सगळे पंचायतीक सांगता अशें ना कित्याक पंचायतीक आयज पर्यंत कांय दिवूच ना कांय येवकूच ना पंचायती कडेन सो तुमी कोणाक पंचायतीक खबर आसतना म्हणून ओगी रावपाचें ना तुमी प्रत्येकाने आपले कोणाक केन्ना पयलें जाल्यार सांगचें कित्याक सगळ्यांक दोळ कशें उक्ती दवरीचें हे खास करून हे गोश्टी कडेन कित्याक ही गोश्ट आयज आमी पळयल्ले प्रमाणे गांव कसो नट थंय आमी पळोवपाक शकतात तो सगळ्यांक परतून एकदा सजमता की हांवें कोण उलोवपाक शकता आमी चालले न्हू ते सायडीन मोत्यागे घरां जाणटे आमी जाणा मोत्यागे घर अंचुने त्या मोत्या घरान त्या मोत्या घरान 10 मीटर लायन तेणी मार्की केला करेक्ट ही सायडी मारेणागे घर आहा तिगाय मार्की केला पूण ते पोल दाखयले तितून 80 मीटर जाल्यार डिफरन्स आहा रस्तो एस्टिमेशन वयता आनी हे माथ्या वयले सपोज आतां हे माथ्या वयली तर तेणी आतां माती काडली रस्तो करपाक जाल्यार ती माती काडटे खंय घातले प्लस ती माती काडी जाल्यार त्या दोंगरा इफेक्ट कितें जातलो ते मातशें लोकांक मातशें एक्सप्लेन करता हांवें बरी गोश्ट नवीन केल्या कित्याक हो जो रोड वयता न्हू खास करून आमी आतां रोड म्हणटा रेल्वे रोड म्हणटा तो एक पठार आहा पठार आसल्या कारणान तो म्हाका दिसता एक दोंगरचो सादारण जर म्हणलो जाल्यार शळवडा तो पठार एकच वयलो एक पठार आसा आयज 80 मिटरान जेन्ना रुंदीन आनी 25 मिटरान रुंदीन जेन्ना फुडें वचून तो रोड जाता तेन्ना हांवें जर सांगलें की तेका मुळां आयज ते अशें करून तो गांव ते अशेंच जावन तो व्हांवन गेलो गांव आनी एक फुडाराक अशी एक ट्रेजेडी जावंकूय शकता आमी खास करून आमच्या लेटरांनी नमूद केल्लो की तशें कांय न्हू हातून ते पयलीं ग्रामसभेचो क्लियर करून दिलो एक गोश्ट वयल्यावर जेन्ना घडटा न्हू तेन्ना ती गोश्ट लोकांक खबर नासतना म्हणून हे लोकांक जागृतकाय करपाक आमी करता हें करपाक तशें कांयच ना हें करपाचें तो परतून एकदां हांव सजमता की कोणाचे डावट आसा आमकां परतून एकदां कोणाक सांगूं शकता आतां आमी पयलीं ग्रामसभा घेतली हेजी प्रोजेक्टाची तातूंत आतां एक इश्यू काडिल्लो की 2011 एक एनओसी इश्यू जाल्लेलो त्या प्रोजेक्टाक सो ग्रामसभेन डिसायड केल्लें की रिजोल्युशन घेया म्हणून की ती रिवोक करची म्हणून सरपंच हांगा आतां म्हणून हांवें उलयतां सो रिवोक करची म्हणून ताजेर पंचायत जनरल बॉडी हेणें कितें डिसिजन घेतलां की धाडलां लेटर तांकां की परफॉर्मन्स केलां आमकां कळपाक जाय आशिल्लें ऑलरेडी ते रेजोल्युशन घेतलां ते ऑलरेडी सगळे डिपार्टमेंटान फॉरवर्ड केल्ले आसा सरपंचाक वरवीं हांव सांगता टोटल फॉरवर्ड केल्ले आसा हाजी बद्दल कांय ना दॅट इज अ डीम्ड वन जे जाल्ले आसा हे करपाक कित्याक काही गोश्टी काही कालावधी उरता कालावधीन जेन्ना आमकां रिपोर्ट मागता रिपोर्टान आमकां खंय तरी नमूद केल्लें ना हे करपाक सगळे डिपार्टमेंट आमी ऑलरेडी कळीत केल्ले आसा हे करपा लागून सो ताचेर मातशी दुखपत ना कित्याक आयज सगळे पंचायत बॉडी आई आमच्या बरोबर भोंवता तुज्या बरोबर भोंवता तूं खबर आसा ह्या पुत्राक सगळे येता हे करपाक अशें ना की कोणाच्या मदीं कन्फ्युजन करपाची मती ना हे करपाक लागून की सद्याच्या स्थितीन आमकां कोर्टाक वचून मेळ्ळा एक नमूद मुद्दो जेटीचो तारकाराचो सांगपा म्हणल्यार एक तेंचे आमच्या लोकांच्या बोवाळाक ते आयज बंद पडिल्लें आसा अर्दवाटेर तरी बंद पडला हे करपा लागून सो जशें जशें ते फुडें वयतले तशें आमकांय फुडें वचपा पडटलें आनी तेकाच लागून आयज जितलो आमी हो मसालो पळय गोळ केल्लो एकत्र करून दवरला ते आमकां खंय तरी कोर्टान दाखोवपाक पडटलें आनी जेन्ना कोर्टान दाखयतलो असली गोश्टी गरजेच्यो आसता तोंडान सगळें जाता हे करपाक तेन्ना कोर्ट म्हणटा हांवें रायटींग दी आमकां बरयलें कितें आसा तुजे कडेन दाखय आमकां त्यो आमी नमूद केल्ले आसा हे करपा लागून सो अशें कांयच ना हे करपाचे बद्दल आमी वेळोवेळ तुमी पळयतले हो कितें आसा हे गांवचे सद्या हो प्रोजेक्ट 2 भागांनी जाल्लो आसा एक तुजो रस्त्याचो मुद्दो आसा तेका आनी एक तो मुद्दो आसा सो रस्त्याचो मुद्दो म्हाका दिसता आमदार खंय तरी हाताळटा होय तेणें बरे प्रमाणात हाताळ्ळो आसा सगळी
आमकां जितले कॉरस्पॉन्डंट आसा ते कॉरस्पॉन्डंट त्याच्या मार्फत आमकां मेळिल्ले आसा आनी आमी ते फुडें व्हरतात त्याच्या मार्फत हें करपाक लागून आनी आमचो आवाजूय आमी फुडें व्हरता. सारकें क्लॅरिफिकेशन जावपाक तुवें सांगलें पळय न्ही तें गोवोरमेंटाक सगळ्या रिप्रेझेंटेशन दिलें म्हणून, पूण एनओसी इश्यू केली तारकारा केल्या. तारकाराक तुमी परत एक नोटीस धाडची पडटली, ताजेर नोटीस धाडल्या बरें. नोटिसीचेर मागीर तें रेजोल्युशन घेवचें पडटलें. तें केलां पूण तें रेजोल्युशन घेवन ताका नोटीस धाडपाक जाय, पर्सनल ताका नोटीस वचपाक जाय हेजी पंचायतीची की तें आमी रिवोक करता म्हणून. तें जावपाक जाय. गोवोरमेंटाक रिप्रेझेंटेशन धाडलें आपण धाडलं तेच सांगता तुका सगळें रेजोल्युशन सगळें डिपार्टमेंटाचे जे ग्रामसभेचे पाविल्ले आसा ते ऑलरेडी काडिल्ले आसा हें करपाक. ताचे बद्दल कांय येना हें करपाचें. पूण मुद्दे कितें आसा कोर्टान जेन्ना वयतलें म्हटलें कोर्टान आमकां एक स्टेप आमकां खंय तरी फाटल्यान आसा. कित्याक जे एप्रुवल दिवपाक आशिल्लें तें फायनल एप्रुवल दिवना हें करपाक लागून. कित्याक तेजे सर्टेन डॉक्युमेंट्स आसा ते तारकार कंपनीन आयज पर्यंत दिवना आशिल्ले हें करपाक लागून. सो आमी खंय तरी एक स्टॉप फाटी आसा, फक्त कोर्टाक वचोंक मेळना पूण फुडाराक वचोंक पडटलें. आनी फुडाराक वयतना हे सगळ्यो गोश्टी कळल्यात हें तेच दाखोवपाक आयज तुमकां आमी हांगासर आपयलें. परतून तुमी सगळे हांगा जमा जाले बद्दल हें करपाक लागून सगळ्यांचे देव बरें करता. क्रिसमस टायम आसतना सगळ्या मतदारांनी सांगलेलें म्हाका दिसता खंय तरी हॉलिडे आसता, सुटी आसतले कारणान सुद्दां तुमी हांगा हजर परतून एकदां तुमी सगळे हांगा जमा जाले बद्दल सरपंच तशेंच आमचे बाकीचे पंच मंडळ तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी हाजी 2 उतरां सकयता. देव बरें करूं. आमी गांवचे वतीन वचपाक गेल्ले. गांवचे आमचे सगळे गांवचे भाव रेडी जाल्ले की गांवचे वतीन आमी एक कोर्टान घालया म्हणून. आमी एक सेपरेट केस घालया म्हणून कोर्टान हे बाजूची. पूण आज कितें जालां जशें की तेणें तें एप्रुवल दिवना लास्ट एक फायनल दिवपाक आशिल्लें पूण आमकां वचूंक मेळना. पूण आमची तयारी आमी सगळी करून दवरल्या आयज पर्यंत. आनी तेकाच लागून आमी खंय तरी हें सगळें रेडी केलां परतून एकदां. आनी करता आसतना पयशांची आमकां थोडी गरज लागतली. आतां कोणाक दिसता जाल्यार कोणा वॉलंटरी आपल्या हातीन कितें घडटा जाल्यार हांवें म्हटलें तशें तें तेणी रुमी कडेन कोणें दिवचें हें करपाक लागून आमचो अकावंट क्लियर आसतलो आनी सगळ्यांक जें कितें आसा तें इन रायटींग आसतलें हें करपाक लागून. तेजें कांय दुखत ना. कित्याक गोश्टी खूब आसतल्यो. आयज एक गोश्ट कांय सोंपल ना. आमी आतांच स्टार्ट केल्या ही गोश्ट फुडें व्हरतना. आनी फुडें व्हरतना जेन्ना गोश्ट स्टार्ट करता तेन्ना सगळ्याला हात लागपाक गरजेचें आसा. पूण कंपल्सरी अशें कोणाक ना. कित्याक फुडें गोश्टी घडटल्यो त्या अंतान आमी तयार रावपाचें. कित्याक जी कंपनी हाडटा ती आख्ख्या गोंयांत देश चलोवपाची कंपनी. कित्याक आमचो इल्लोसो गांव सगळ्यांक हात तर मागूंक जाल्यार हेचे पयलीं कितले प्रोजेक्ट येवपाक येयले पूण सगळ्यांनी हात लावन आमी ते भायर उडयले. आनी होय एक आमकां भायर उडोवपाक आमकां व्हडले त्रास ना. परतून एकदां सगळ्यांक देव बरें करून आनी आयची ही मिटींग आमी हांगाच सोंपयतात. आनी सॉरी कामा बद्दल सगळ्यांक गुड इवनिंग. आमगे मनोज बाबान सगळें सांगलां आसता तुमकां. हांव एक गजाल सांगता जे आमी एंटायर 7 मेंबर तुमचे वांगडा तशें आमदारांनी म्हणलां आमकां की गांवांत नाका जाल्यार आपणाकूय नाका. पूण एक इशू आहा कितें तो आरोवी बदलोच. कित्याक फालीं आमगेलेतलो खंय आपणा हें म्हणटाले कित्याक म्हाका पर्सनल सांगलें तें खंय आतां ताका खंय आमचे परीस बाबान दाखयल्लो आहा की LC 17 आनी LC 17A हेचे मदीं आमी 2 कडेन सायट दाखयल्ली आसा. ती पळोवपाची आमी आतां आमदार ते परत केन्ना येतले. कित्याक लास्ट टायम एक फावट आमी सगळे आसले तेन्ना इन्स्पेक्शन केल्ली. आतां 2 गजाली जेटीची आमी कोर्टाक वचोन शकना म्हणून सांगलां आमगेलें. कित्याक आमी वचोन शकना म्हणून. दुसरें म्हणल्यार आमी एक्विशन केलां पळय सगळ्या ते पोल घातल्या ते कितें सेक्शन्स 4 आनी 6 थोडे जाल्ले आहा. थोडी खबर आसा एक्विशन प्रोसेस कसो जाता तो आमगे परीस बाबा चड खबर आहा. थोडे हांकांय खबर आहा कित्याक आजून सुद्दां आमची थोड्यांनी कितें पाटी म्हाका खबर आहा ते भशेन आपणाक कन्सर्ट दिल्ली आहा आपणाक हें करून. आनी तो रेल्वे तुमच्यान कितें करता रेल्वे आपण टिबल रेट दिता. तुमकां आशें दाखयता आमकां दिवपा जाय म्हणून. आनी थोडे आमगे गांव भावाचे प्लॉट आहा ते बरें केला दिल्ला अजून. ते मातशें हांव परीस बाबा म्हणून सोदता हें मनोज बाब आमी थिंग वचों पडटलें. तो प्रोसेस खंय आहा तो ना आमी अशें रावले जाल्यार कितें कळलें कितें आमी टॅक्निकल एंटरप्रायज मातशी या एकदां
जाल्यार प्रोसेस तो म्हाका एक दीस सांगलो तेणें आपूण ते आरोग्य रेल्वे ऑफिसरांक आपयतलो म्हणून पूण तेतून आमदारान तें सांगूंक पडटलें कित्याक आमदाराक फायनली आमदारालो तो ऑफिसर न्हू आमी कांय करपा ना कित्याक आमदार श्रेश्ठ आमी सरपंच पंच जाल म्हणून आमी कांय येना पूण आमदारान एकूच हें सांगलां की आपूण तो कोण धुतलो जमलेल्या सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी आयची खास करून मिटींग तुमकां दाखोवपाक तुमी सगळे हाडले बद्दल देव बरें करून मिटींग सोंपलेची हांव जाहीर केला देव बरें करूं.